काल राती जेन्ना शिरगांवचे जात्रेक स्टॅम्पेड जालो ही बातमी सकाळच्यान तुमी पळयतात, पूण म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली आसा जाचेर खरेंच विचार करपाची गरज आसा आनी ते खातीर एक अपडेट घेवन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा। आमी सद्याक GMC च्या भायर आसा आनी हांगासर राती 13 जाणांक एडमीट केल्ले अशी म्हायती मेळटा। डॉक्टरान आत्तां अपडेट दिले, तातूंतले 5 जाण हे सारके क्रिटिकल आशिल्ले आनी तातूंतले एकटो सद्याक आउट ऑफ डेंजर आसा अशें म्हणटा। सो 4 जाण जे आसा ते सारके क्रिटिकल आसा, तांचे हेल्थ कंडिशन सामके क्रिटिकल आसा। तातूंत जे 6 जाण मरण पाविल्ले, आतां एक अपडेट येता की आनी एकटो मरण पावला, 7 जाण मरण पावला अशी अपडेट अजून पर्यंत येता, पूण हाजी अजून आमी पुष्टी करिना कारण हे अजून पर्यंत ऑफिशियली अनाउन्स जाल्ले ना। बट हे सगळे जाता आसतना कांय जाणां कडेन आमी उलोवपाचो प्रयत्न केलो आनी कांय प्रश्न जे आमच्या फुड्यान आतां सद्या आसात ते म्हळ्यार राती जेन्ना 3-3:30 ही घडणूक घडली, म्हळ्यार जेन्ना धोंड जे आसा ते न्हावपाक वयता तळयेर आनी ताजे उपरांत होमखणांत वचपा खातीर ते जेन्ना येता तेन्ना सुमारे ही घडणूक घडली। आनी ह्या टायमार जेन्ना तो स्लोप आशिल्लो, शिरगांव जर तुमी पावले जाल्यार तुमकां खबर आसतलें, तळये कडल्यान जेन्ना होमखणा कडेन येता तेन्ना हो स्लोप तुमकां लागता। ह्या स्लोपाचेर जेन्ना तुमी चलोन सुद्दां वयता तेन्ना सुद्दां एक नेट आसता, एक तुमचो मोमेंटम आसता आनी तातूंत ही गर्दी। आनी एक म्हायती आमी आत्तां एका सोयऱ्यां कडेन उलयताले, तांणी सांगलें की गर्मी खूब आशिल्ली। सेकेंड थिंग, हे धोंड जे इंजर्ड जाले किंवा जे मरण पावले तांचे जे आहार आसता त्या दिसा, म्हणजे जात्रा आसता तेन्ना तांचे उपास आसता, फक्त फळा आहार जो आसता फळां खावन ते दीसभर काडटा। सो तांचे जे डिहायड्रेशन लेवल आशिल्ले, डिहायड्रेशन जाल्ले तांकां आनी ते खातीरूय ह्यो घडणुक्यो आनीक चड प्रमाणान जाल्या आसतली। जे मरण पावल्या, आतां एक स्टॅम्पेड जेन्ना जाता तेन्ना खुबश्यो गोश्टी जाता, म्हळ्यार एक लोकांचो जो जल्लोड आसता पळय तो एकदांच येतात आनी एकामेकाचेर पडपाक लागता आनी जो सकयल थराचेर जो सकयल मनीस आसता तो सगळ्यांत चड इंजर्ड जावपाची शक्यता आसता। तेच नेमके हांगासर जाला, 50 ते 100 जाण एकामेकाचेर पडले आनी ताच्या उपरांत जे सकयले जो भुरगो आशिल्लो तो मरण पावलो किंवा जी बायल मरण पावली किंवा बाकीचे जे मरण पावले ते सकयल आशिल्ले अशें आयकुपाक येता। थोड्यांची हाडां जी आसा, रीब जे आसा ते सुद्दां तुटलेले हांगासर जाणवता, कारण तांच्या वयर जायते लोक पडले। आतां ह्या सगळ्या भितर कांय प्रश्नचिन्ह मॅनेजमेंटाचेर। अश्यो जेन्ना येदे व्हडली जात्रा किंवा येदे व्हडले आयोजन जेन्ना जाता तेन्ना आमी म्हणटा की गव्हर्मेंटाचेरूय कांय रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता। येस, गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता जरूर। एक गोश्टी जी आसा जे खूब जाण उलयता पूण ओपनली हांगासर सांगपाक फाटीं येता ते म्हळ्यार आमची लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी, थंयसरल्या धोंडांची रिस्पॉन्सिबिलिटी। कारण अशें जेन्ना जाता तेन्ना आपूण रिस्पॉन्सिबल रावप भरपूर गरजेचें आसता, कारण आपल्या खातीर दुसऱ्याक त्रास जावपाक जायना। आमी सदांच पळयता की खुबशे धोंड आसता जे ग्रूप करून येता आनी फास्ट फुडें वयता किंवा लोक सुद्दां खूब फास्ट फुडें वयता, ताच्या खातीर दुसऱ्यांक त्रास जावपाची शक्यता आसा आनी नेमके हे हांगासर आमकां दिश्टी पडटा। सेकेंड थिंग, मॅनेजमेंट। हातूंत सगळ्यान मेन पार्ट येता तो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो। CM सदांच डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर कितल्यो मिटिंग्यो आमी जाताना पळयल्यो किंवा उलयतना पळयले। सो डिजास्टर मॅनेजमेंट हो पार्ट झिरो पद्दतीन दिश्टी पडलो। कसो तो सांगता तुमकां, जेन्ना अशे तरेचे अरेंजमेंट जाता तेन्ना एम्ब्युलन्स वेन्यूचेर आसपाक जाय, जंय जी जात्रा जाता थंय भितर आसपाक जाय। म्हळ्यार जे होमखंड आशिल्ले थंयसर हे एम्ब्युलन्सी आसपाक जाय आशिल्लो। जर समजा कितें जालें जाल्यार एट पॉयंट ऑफ टायम थंयसरल्यान डायरेक्ट एम्ब्युलन्सीन घालून भायर काडपाक शकता आशिल्ले, ना की एम्ब्युलन्स भायल्यान भितर येतली आनी मागीर तांकां व्हरतले। ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावपाक। सो हे जर जावंक ना जाल्यार कित्याक जावंक ना हाचो एक मोठो प्रश्नचिन्ह उबो जाता। दुसरी गोश्ट, जेन्ना समजा डिजास्टर मॅनेजमेंटांत आनी एक बाजू आसा ती म्हळ्यार समजा इन्सिडंट जाल्या उपरांत बेगेंतल्या बेगीन रेस्क्यू कशें करप, हो सगळ्यान मोठो। एक गोश्ट आमी म्हणटा की पुलीस थंयसर आशिल्ले नाशिल्ले, आमकां एका व्हिडियोन दिश्टी पडटा त्या हिसपान पुलीस थंयसर आशिल्ले ते आडोवपाचो प्रयत्न करतालो, पूण ही जी घडणूक जाली ती कितपत आडावतली आशिल्ली। आतां पार्ट येता तो आफ्टर दी स्टॅम्पेड पुलिसांनी तांकां मदत केली करूंक ना, हो खूब आतां एक इशू जाल्लो आसा, कारण पुलिसांनी जायते आमकां व्हिडियो जाता त्या हिशोबान पुलिसांनी मदत करूंक ना अशें आमकां आयकुपाक मेळटा। जाल्यार ते कित्याक जालें हो सुद्दां इन्क्वायरीचो इशू आसा आनी हे इन्क्वायरी बेगेंतल्या बेगीन जावपाक जाय, कारण आनीक अशे इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून। थर्ड थिंग, आमी म्हळें की ग्रीन कॉरिडॉर आसपाक जाय किंवा बेगेंतल्या बेगीन लोकांक भायर काडपाक कशें मेळटलें किंवा थंयच्या थंयच तांकां उपचार कशे करपाक मेळटले, हें मॅनेजमेंट कित्याक जावंक ना। कारण गर्मी वाडिल्ली आसा, ह्या गर्मेन डिहायड्रेट जावपाचे खूब चान्सीस आसता। खूब जाणां कडेन उलयतना आमकां कळ्ळें की जायते जाण डिहायड्रेट आशिल्ले, जाम जाल्ले आशिल्ले, जायते धोंड खूब चलोन बीन आयिल्ले आनी हे खातीरूय जाम जाल्ले, गर्मे खातीरूय
एक्सिडंटूय जाम जाल्ले आनी त्या हितूर आनीक कॅज्युअलिटी वाडपाचे चान्सीस चड आसता. सो ह्यो सगळ्यो गजाली आन्सर करपाची गरज आसा गव्हर्मेंटान खास करून, कारण डिझास्टर मॅनेजमेंट पार्ट जो आसा तो झिरो दिश्टी पडटा आनी हे डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो पार्ट कित्याक लक्षांत घेवंक ना. आनी ह्यो सगळ्यो अरेंजमेंट म्हणजे एम्ब्युलन्सी भितर आसप, भितर मेडिकल सेवा फास्ट आसप, ग्रीन कॉरिडॉर म्हणजे भायर काडपा खातीर एक बरी प्लॅन कितें आसपाक जाय, हे सगळें कित्याक नाशिल्ले काय, हाचेर म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाचेर जाप दिवपाची खूब गरज आसा. You are watching Black Radio.